Hello and welcome. You're watching news now on Goa 365 and I'm your anchor Subhashish Govekar. From Goa streets to world events, we bring you the stories that matter. And here's what's happening today. As soaring bills and smart meter anger simmers, government quietly waives rupees 2 crore Formula 4 race bill. Built with taxpayers' money, Mole checkpost now non-operational amid unpaid staff salaries and neglect. And we begin with the top story for the day. Time and again, infrastructure built with taxpayers' money appears to be neglected once the ribbon is cut. The Mole checkpost is the latest example. Despite crores being spent, it now lies non-operational over unpaid staff salaries, raising serious concerns about security and government accountability. आज आमी आसात ते मोल्या आसात आनी मोल्याचो हो जो चेकपोस्ट आसा ह्या चेकपोस्टाचेर आसात आनी ह्या चेकपोस्टाचेर कितलीशे कोट्यान रुपी खर्चून हांगा CCTV बसयल्ले A1 कॅमेरा बसयल्ले AI म्हणटा ते आनी हेजेर सगळे चॅक जाताले खंयची गाडी येता कितें येता कात आसा पूण आज दुर्दैव म्हणपाचें लजेची गजाल सरकार आमगे व्हडले व्हडले उलयता पूण हांगा हे कॅमेरा तेंच्या सारके करपाक जायना ही सिस्टम ती सारकी करपाक जायना ह्या हितून काम करता तांकां गेल्ले 5 म्हयने जाले पगार ना आनी सरकार कितें करता म्हण कळना काडटा व्हडले व्हडले आतां तुमी पळय AI कॅमेरा सगळे जाग्यार बसयल्यात तालाव येतात आनी 70-30चेर म्हणजे 70 रुपया जो 100चेर जो कोण करता तेका आनी 30 रुपयाक गोवा गव्हर्मेंटा येतात सेम गजाल ही पळय ही हांगा आसा पूण हे चलता जाल्यार पळयात आज कितें जालां तें पळयात ह्यो बाउंड्री म्हणटा त्यो आमगे बरी आसपाक जाय आसता ह्या बाउंड्रीचेर आमी सगळे चॅक करपाक जाय आसता वयल्यान आतां कोणी जर कितें जर करून गेलो मर्डर करून गेलो या चोरी करून गेलो तुमी धरतले कशे कोणा म्हूण धरतले तुमी सांगताले आमकां की हे आमकां बऱ्या पडटा म्हूण चोरये बी पूण हांगा तुमी पळयल्यार ह्यो बाउंड्री आमगेल्यो सरकाराचे हे सायडीच्यान आज सुद्दां मिनिस्टर गेले कडेन आसा तांकां सुद्दां कांय पडोवन गेला तांकां दिश्ट पडना हें पळोवप कोणें लोकांक सांगप काय ऑथॉरिटीन पळोवपाची गरज आसा तुमी कशें करून आतां चॅक करतले तुमी कशें करून तांकां हें करतले आतां तांकां पगार दिला म्हण तेणी बंद करून दवरला आनी हांगा खंयची ऑथॉरिटी हांगा येयले कडेन ना ही मोल्याची बाउंड्री आमगेली आमकां कळना सरकार कितें करपाक सोदता म्हणून फक्त पयशे जे वयले जे पार्टी येतात ते आपल्या एक हे डेमो दाखयता पयशे घेता आनी वतात आनी हांगा लोकांक जे आसा हांगा त्रास जाता. The Molan checkpost is a key security point on Goa's border, meant to monitor vehicle movement and assist authorities in preventing crimes such as robbery and the movement of suspects. But with employees yet to receive their salaries, operations have come to a halt, prompting concerns that offenders could pass through the route without being checked. ते स्टाफ जे आशिल्ले गेटीचे तांकां विचारतकीर ते म्हणपाक लागले आमचो साहेब 5 म्हयने पगारूच दिवना 5.5 कितें तरी म्हयने पगार दिवना आनी आमी ते बंद उडयला आतां तुमी म्हाका सांगा इतले कोट्यांनी AI कॅमेराचे घालतात स्पेंड करतात आनी ते AI कॅमेरा समज बंद आसा हांगच्यान गोंयच्यान लोक चोरून थंय व्हरतले स्मगलींग जातले सो ह्या सरकाराक म्हाका ह्या BJPन म्हाका दिसता एक गेट ओपन केल्या कित्या खातीर हे हांगच्यान थंय बाटल्यो स्मगलींग हें ते करपाक सो तशें जर ना जाल्यार प्रूव करा जागेर घाला ते कॅमेरा आनी नाका आशिल्ले सगळे कडेन तुमी हे कॅमेरा घातला हे जे मेन बॉर्डर आमचे प्रोटेक्ट जावपाक जाय थंय तुमी घालिना सो आ बॉर्डर्स फर्स्ट हॅज टू बी प्रोटेक्टेड बॉर्डर्स हॅव टू बी सेफगार्डेड बिकॉज लॉट ऑफ क्रिमिनल्स सुद्दां येता वता सो दॅट हॅज टू बी टेकन ऑन प्रायोरिटी बेसीस पगार जे भुरग्यांचे स्टाफाचे दिवना ते पगार दिवचे हरशी इव्हेंट मॅनेजमेंट करपाक तुमचे कडेन कोट्यांनी पयशे आसा पयशे इव्हेंटाचे तुमचे मोडपाचे पण तुमकां खरे बेसीक नेसेसिटीचे आनी बेसीक जे आमचे गोंयकार आसा तेंचे पगार दिवपाक तुमचे कडेन पयशे ना पयलीं कितें आसलें थंय आमकां थांबून तेंच्यानी हें करून चॅक करून ते धाडटाले आतां कितें आहा हितून जेन्ना ते धाडटाले आनी आमी मागीर येतना सुद्दां ते चॅकींग जातालें आतां हांवें आयकलां की तेंकां खंय पगारूच दिलो ना तिंगा आतां ते इतले कोट्यांनी हे पयशे म्हणून जे AI कॅमेरा घातलेले कित्याक लागून हांगच्यान जर कितें चोरी केली जावं कोणाचें मर्डर करूंक वयता ते थंय सांपडटाले म्हणजे धरपाक तरी मेळटाले एक सिक्युरिटी आशिल्ली पण आतां थंय कांयच ना
तर म्हाका हांव म्हणटा हे पयशे मोडून हे पयशे इतले कित्याक हे खोट्यान पयशे मोडून या तेचो उपयोग कितें आमकां. Government spent crores of rupees to build the checkpost, but the investment serves little purpose if it cannot remain operational. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We'll be back shortly with more news after this small break. Stay with us. Welcome back. While Goa's households battle smart meter shocks and soaring bills, the government has, as per reports, quietly written off nearly rupees 2 crores in power charges for a Formula 4 race at Mopa. The organizers walk away scot-free, leaving ordinary consumers once again to foot the bill for someone else's spectacle. As per reports, the Goa government has given retrospective approval to write off close to rupees 2 crore spent on diesel generator power supply for the Formula 4 circuit racing event held at Mopa Airport in February, a cost that, under an earlier arrangement, was to be split equally with the organizers. Power Secretary Prasad Loliekar reportedly said a Chief Secretary-led meeting on January 21, 2026 had fixed a 50-50 cost-sharing formula between the Electricity Department and event organizers Racing Promotions Private Limited. But following a request from RPPL, the Chief Minister is reported to have cleared a proposal from the Entertainment Society of Goa, waiving the organizers' share entirely, shifting the full financial load onto the Electricity Department. The event reportedly required a load demand of 2.8 MVA, which the existing 33 kV, 11 kV network could not support, making diesel generators necessary. The generator installation alone was estimated at just under rupees 2 crore as per reports. Goa Congress meanwhile has objected to the reported waiver, with leader Sunil Kautankar accusing the government of burdening ordinary power consumers to benefit private race organizers. He has demanded the decision be withdrawn, the dues recovered from RPPL, all related documents made public, and an independent high-level probe ordered into the matter. एक लोककथा आसा की रॉबिन हूड म्हणून तो पयशेकारांक भ्रश्ट लोकांक लुट्टालो आनी गरीब जनतेक हाडून पयशे दितालो. पण हो गोंयचो प्रमोद सावंत म्हणटा पळय तो रॉबिन नॉट सो गूड जाला. हो गरीब सामान्य मनशांक लुटपाक लागला आनी पयशेकारांक पुंजपती लोकांक व्हरून हे पयशे तांच्या बोल्सान घालपाक लागला. हें कशें खपोवन घेवपाचें. गोंयचें सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताचे मुख्यमंत्री चे अंडर जे चल्ला आमी सदांच सांगून येता की बीजेपीची जी सरकार आसा आनी बीजेपीची जी निती आसता ही पुंजीपती लोकांची निती, ही सामान्य मनशांची, कॉमन मॅनाची, गरीब लोकांची सरकार न्हय. हे पुंजीपती, VIP, पॉवरफूल जे लोक आसता, कॉर्पोरेट आनी क्रोनी तांचे जे आसता तांची सरकार. आज जेन्ना गोंय सरकार सामान्य मनशांचेर, गरीब जनतेचेर लायटीच्या बिलाचो बडीमार केला सारको, म्हळ्यार जे मनशाक 1,000-1,200 रुपया बिल येताले ताका 6,000, 7,000, 8,000 बिल येवपाक लागले. ताजेर ती पेनल्टी म्हणून कितें घाली. गोंयची जनता मागणी करताली की ती पेनल्टी विड्रॉ करची. सरकार कसोच विड्रॉ करपाक तयार नासलो. मागीर आंदोलनां जाली, मोर्चा जाले, ताजे मागीर सरकारान सांगलें की आमी ते होल्डार दवरता, तुमी चॅक करा, ते अजून कॅन्सल करूंक ना. तांचें बीजेपी सरकाराचें मत आसा की जर ते परते 5 म्हयन्यांनी इलेक्शन जे जावपाचें आसा तातूंत जिखले जाल्यार सबन पेनल्टी एरियरां सकट गोंयकारांच्या माथ्यार मारतले. ना जाल्यार ती फारीक करना जाल्यार सोमते लायटीची बिलां मिटर काडपाक येतले. तुमी पळया न्हय आज सर सकट मनशाची इन्कम कितलो आसा. ते मनशांक जेन्ना अशी बडीमार बिलांचो जाला आनी सरकार जेन्ना ती कमी करपाक अपयशी ठरला जाल्यार तेच लोकांचे पयशे घेवन सरकारी तिजोरीन जे येता तातूंतल्यान ही प्रायवेट कंपनी जी फॉर्म्युला 4 रेस ऑर्गनायज केल्ली मोपा फेब्रुवारींत ताचे 2 कोटी रुपया माफ करपाचो घाट हे सरकारान घाला. हाजो आमी विरोध केला आनी सरकाराक, मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयलां की इमिजिएटली हें डिसिजन विड्रॉ करचें. हें डिसिजन करपाक कितें फायल मूव जाल्या, नोटिंग्स आसा, मिनिट्स ऑफ द मिटींग आसा त्यो पब्लीक करच्यो. तश्योच ते प्रायवेट ऑर्गनायझरा कडल्यान ते पयशे 2 कोटी रुपया रिकवर करचे इमिजिएटली. आनी एक हाय लेवल इन्क्वायरी कमिटी हातूंत बसोवची जेणे करून हे जे स्कॅम जाला हाजें प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. एक म्हणल्यार सरकार इव्हेंटाच्या नांवानूय पयशे खाता, एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल्स दिता, कसले टेंडरींग ताका नासता आनी शेकड्यांनी कोटी रुपयाचे इव्हेंट केल्या. दुसरें म्हणल्यार जे कॉमर्शियल इव्हेंट्स आसा हे फॉर्म्युला 4 सारके, ते इव्हेंट्स कॉमर्शियल इव्हेंट पयशे करपाचो धंदो तो कोणाचो तरी प्रायवेट कंपनीचो.
Manish Parab and Bhaktipai Bargi for Goa 365. Patch today, broken tomorrow. Goa's roads seem trapped in an endless cycle of repair and ruin. The Asagaon Bade stretch is the latest casualty, its craters deep enough to swallow tires and patients alike. Residents fear it's only a matter of time before a pothole claims more than just their peace of mind. Our reporter Nitiksha Gaonkar brings this ground report. सध्या मी असा आसगांवच्यान बाद्यान वयता ह्या रस्त्याचेर. हो जो रस्तो आसा हो एके वटेन आमी पळयशात जाल्यार हो रस्तो बरोच भितूर गेल्लेलो आसा. त्या रस्त्याचे डांबरीकरण जावच्या पयलीं हांगासरली एक सायड जी आसा ही खणिल्ली आनी ताच्या उपरांत ह्या रस्त्याचे डांबरीकरण जाले. डांबरीकरण जाल्या उपरांत आतां जर आमी हो रस्तो हांगा पळयशात जाल्यार हो एके वटेन बरोच भितूर गेल्लेलो आसा. हांगासरल्यान जे लोक येरादारी करता तांकां बरेच प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. आसगांवच्यान बाद्यान वयता हो रस्तो आमी पळयशात जाल्यार बिजी असो रूट हांगासरल्यान कितलेशेच लोकल जावं ट्युरिस्ट येरादारी करता आणि ही जी रस्त्याची एक सायड जी भितूर गेल्लेली आसा त्या खातीर लोकांक बरेच प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. हांगासरल्यान आमी पळोवपाक शकता रस्त्याचेर मोठे मोठे होणे पडलेले आसा आणि जाता तितले बेगिना खंय तरी ह्या रस्त्याचेर आयज दखल घेवपाची गरज आसा, कारण रस्त्याची एक सायड जी आसा ही बरीच भितूर गेल्ल्या कारणान हांगासरल्यान गाडयो चलोवपाक सुद्धा बरोच प्रॉब्लेम लोकांक फेस करचो पडटा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगिना ह्या रस्त्याचेर आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा, कारण हांगासरल्यान अशी आमकां म्हायती मेळ्ळा की कितलेशेच फावटी खंय कंप्लेंट सुद्धा केली पूण अजून सुद्धा हो जो रस्तो आसा हाचेर कोणीच लक्ष दिल्ले ना आणि या रस्त्याची जी एक सायड ही भितूर गेल्ल्या कारणान कितलेशेच लोकांक हाचो प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगिना आसगांवच्यान जो रस्तो बाद्यान वयता आणि या रस्त्याची जी एक सायड भितूर गेल्ली आसा हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आज वचून थंय सत्य परिस्थिती पळयल्या जे कारण आहा पळय, आतां तुमी यो वच करपी आहा पळय लोक आयज खंय तरी एक्सिडंट जावन पडटा जावं तांकां दुखापत जाता, कोण मरता, कितें जाता, पण एटलिस्ट ते रोड तरी सारखे करूंक जाय आसले. जे आमचे स्थानीक लोक आहा पळय यो वच करता, इवन ट्युरिस्ट पासून यो वच करता आणि आजचे डेटीन तुमी पळयता रातचो टायम असल्या कारण पावसाचो हें आसता आनी तितून ते होणके आसता. लोकांक खबर ना की होणक्यान थंय कितें आसा, होणक्यान पडले काय कितें जाता पळय, ती गाडी जंप जाता आनी खंय तरी हें पडटा आनी थंय तांकां हात पाय मोडून घेता, कोण आपलो जीव वगडायता. आजचे डेटीन तुम्ही पळोवंक शकता कितलेच एक्सिडेंट जावन आपलो जीव वगडायला. सो हांव मागता ह्या गव्हर्मेंटा कडेन आनी ऑथॉरिटी कडेन हे तुमी बेगींतल्या बेगीन हे खंय तरी तुमी सारखे करूंक जाय, कारण कित्याक तुमी हॉट मिक्स करतात परत ते रोड तुमी फोडटा, हे खंय तरी टॅक्स पेयराचो पयसो हो तुमी खंय तरी वेस्ट करता. म्हाका तरी दिसता हो वेस्ट जाता. सो हे कॉन्ट्रॅक्टराक तुमी पयले पळोवंक जाय हो कितें कसं काम करता आणि कशें कितें हें तें तुमचें खंय तरी तेंचेर वॉच आसूंक जाय, ही तुमची खंयच ना. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे बेगीनल्या बेगीन करा, नाल्यार खंय तरी आमकां खंय तरी स्टेप घेवचो पडटलो आनी कितें तरी एक्शन करची पडटलें. सो मागता परत हांव गव्हर्मेंटा कडेन आनी ऑथॉरिटी कडेन मागता की तुमी हे बेगीनल्या बेगीन करा. लोकल आणि इवन आता कितें टुरिस्ट येता वयता न्हू, टुरिस्ट गाडयो घेवन इतले फास्ट वयतात पळय तांकां कळना बाबा रोड एके सायडीन भितर गेला. तो आमी हे कंप्लेनीचेर बरयल्ले आहा की रोड कव जाल्लो आसगांव सोरो जंक्शन ते आसगांव बादेम जंक्शन पर्यंत, आनी हे जाला कित्याक फक्त लो क्वालिटी सब स्टँडर्ड वर्क केला म्हणूनच हे जाला, कारण तितून लोबर घालूंक ना, लेवलिंग सारखे करूंक ना. येता रातोरात कॉन्ट्रॅक्टर येतात आनी लोबर उडयतात आनी दामार घालतात, वयल्या वयर आनी चल्ले ते प्रॉपर हे घेवन रोड रोलर घेवन प्रेस करूंक जाय, उदीक घालूंक जाय आनी भितर वचूंक जाय. जशें की आमी घराचें काम करता आपल्या घराचें, तशें रोडाचें काम करूंक जाय. हे कितें करतात, पयशे कमिशन दिले की जाले, रोडाचे दामार चडले की जाले, ते कोण पळोवंक येता. तो आतां रोड भितर गेला पळय, तो आतां हांकां परत कॉन्ट्रॅक्ट मेळटलो आनी परत काम करतले आनी परत ते कमिशन दितले. तशेंच चालू आहा. ताका लागून हें कांय जावपाचें ना. हे अशेंच लोकांक अशेंच त्रास जातले. ताका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की हे कॉन्ट्रॅक्टर हो कोण रोड केला पळय तेजेरूय एक्शन जावपाक जाय. Nitiksha Gaonkar, Manisha Jadhav and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. Don't go anywhere, we will be back shortly after this small break. Welcome back. And lastly, for the weather update, keep the umbrellas close at hand. Goa is heading into another spell of wet weather
with the IMD issuing a yellow alert until July 25th. Moderate rainfall is forecast across the state, while isolated areas are likely to receive heavy showers accompanied by gusty winds over the next 3 days. The southwest monsoon remained active over Goa during the past 24 hours, bringing widespread rainfall across the state. Moderate rain was recorded at many places, while isolated locations received heavy showers. The IMD says monsoon activity is expected to remain active, with persistent rainfall likely over the next few days as moisture continues to feed into the region. A yellow alert has been issued for both North and South Goa and will remain in force until July 25th. The IMD has forecast moderate rainfall across the state with heavy rain likely at isolated places and gusty winds reaching 40 to 50 km per hour. From July 26, the warning is expected to be withdrawn, although moderate showers are likely to continue. Residents can expect generally cloudy skies over the next 48 hours, with daytime temperatures ranging between 30 and 31 degrees Celsius and minimum temperatures between 24 and 25 degrees. Humidity is expected to remain high, creating muggy conditions despite the rain. Those in low-lying and flood-prone areas are advised to remain alert during periods of intense rainfall. The weather department has also advised fishermen to avoid venturing into parts of the west central Arabian Sea, where squally winds could reach 60 km per hour. While no port or coastal warnings have been issued for Goa, rough conditions are expected farther offshore over the coming days, and fishermen are urged to follow the latest advisories before setting out to sea. Yellow alert till July 25th. Heavy rain likely at isolated places. Moderate rain across Goa. Gusty winds 40 to 50 km per hour. Alert to be lifted from July 26th. Maximum temperature 30 to 31 degrees Celsius. Minimum temperature 24 to 25 degrees Celsius. High humidity to continue. Fishermen advised to avoid high sea areas. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. That wraps up our top stories for today. You've been watching News Now on Goa 365. For more in-depth reports and stories, visit our website at www.goa365.tv. Don't forget to follow us on Instagram and Facebook at Goa365TV for continuous coverage and updates on stories that matter. Until next time, stay informed, stay safe, and we'll see you again this time tomorrow on Goa 365.